Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. पयले आसतले रस्त्याची कशी हालत जाल्या, व्हडले व्हडले गड्डे पडल्या रेगुलर बेजार. हांगा सायकलीन, स्कुटरीन, बायक, बायकान, टू व्हिलरान कोण येता ते पडटात, एक्सिडंट जातात. 2 दिसां पयलींच हांगासर वयल्या वाटेन रोडार एकटो मनीस स्लीप जावन पडलो. हे जे भारतीय जनता पार्टी आसा, हे फक्त व्हडले व्हडले खबरी उलयता. हेंच्यांनी सगळ्यान पयलीं हे रस्ते करपाचे, एटलिस्ट इलेक्शना पयलीं तरी हे रस्ते करपाचे. जी रस्त्यांची पाड पडलेली आसा ऑल ओवर गोवा, इवन कोलवाळे सर्वीस रोडाची सुद्दां पाड पडलेली आहा, व्हडले गड्डे पडलेले आहा आनी थंय सुद्दां हालींच रिसंटली एक ट्रक उलटलो कंप्लीट. इतले खड्डे रस्त्यार पडल्या. सरकारचे अशें जर सुचोवणी आसा, हांगा एक्स्ट्रीम स्पोर्ट्स करपाचो रस्तो जाल्यार सरकारान येवन सांगचें. हांगा हांगा इतली म्हयने जाले हो रस्तो पेड्ड्यार जाल्लो आसा. हांगाचो स्थानीक एमएलए निलकंठ हळर्णकर बाब, हांगा 200 मिटर्साची ऑफिस, धवी बिल्डींग आसता ती ऑफिस ताजी. डेली ह्या रस्त्यार येता वता तो, बट केन्नाच ताका रस्त्याचे, बाबा लोक हांगा ह्या रस्त्यान येता, हांगा थिवीचे लोक वता, बिचोलचे, साखळेचे, सगळे जे म्हापशा येता, पणजे वता कामां, त्या रस्त्यावयल्यान वता. पूण ह्या रस्त्यार इतली दुर्लक्ष आसा सरकाराचें, आमदाराचें. पण सरकार दिसता फक्त हे म्हणटा ते टेंडरां काडप आनी ताजे वयर मलाई कमोवप हे सरकाराचो फक्त हेतू आसा. लोकांचे कसलेच पडिल्लें ना. तेन्ना सरकारान बेगीनतल्या बेगीन रस्तो सारको करचो आनी अशे असंख्य लोक रस्त्यार गोंयभर खड्डे पडले, पेड्डे जाल्यार ते बेगीनतल्या बेगीन सारके करचे, हो आमचो डिमांड आसा.